अपडेट म्हटल्यार आमकां 19/4 कॉल आयले की हांगा आराडी गिरी त्या झाडाक उजो लागला. तुरंत आमी गाडी टर्नआउट केली. हांगा येवन पळयता जाल्यार भितर एक झाड आहा, तें सुकें झाड पूण ताका एक ओल्या झाडाची एक हें आहा वडाचें, सो ते पेट्टाले. आनी तुरंत वचून आमचे फायर फायटर केसरकर, दिलीप सावंत आनी आमचो SD गांवकर हांच्यांनी बरे परिश्रम घेवन तो उजो तुरंत पालयलो. आमी पळयता हांगासर बरें सुशोभीकरण केल्लें आसा. हांगा ब्युटिफिकेशन आसा, बट ब्युटिफिकेशनाचेर पळयता तुमी जाल्यार हांगा कोणी उजो येवन घालता, तो उजो पालयनात ते. सो तेंच्यांनी उजो तो घातलेलो जाल्यार क्लीन करपाक घातलो आसतलो, बट तो क्लीन घातलो करून जाला उपरांत तेणें समजा तो पालोवंक जाय आसलो. सो तो उजो थंयच्यान फुडें फुडें सरत त्या झाडाक लागलो, देखून तो झाड ते पेटोवंक पावलें. अदरवायज पेटचें ना. कितल्यांक जाल्लें सर म्हटलें? हे आमकां सादारण 7 जावन 4 मिनटांनी कॉल आयले. सद्या फायर कंट्रोलान आहा? फायर कंट्रोल आतां काय उजो ना ते मॅडमीन आमकां कॉल केले तशें करून आमी हांगा पावले आनी तो उजो क्लियर केलो.